आमकां नाका आमकां नाका चळवळा कोळसो आमकां नाका। गोंयान कोळसो नाका हो आवाज गोंयभरान खूब गाजलो। ह्या फावटी असोल्डा शेळवण आनी होडार हांगासरले थळावी रस्त्यार देंवल्ले आसा प्रपोज केल्ल्या रेल्वे ओव्हरब्रिज आनी लोडिंग अनलोडिंग जेटीच्या विरोधान। तेंची एकूच चिंता ह्या प्रोजेक्टाच्या फाटल्यान ह्या प्रोजेक्टाच्या नावार हांगा कोल ट्रान्सपोर्टेशन जातले आनी त्याच्या उपरांत गांवान खूब पोल्युशन जातले। पळोवयात विस्तारान। त्या दीस फेस्त आसलेले सो आमी ते मागीर पळयले। म्हाका दिसलें कितें तरी तांचे प्रॉब्लेम कितें कन्फ्युजन जाला अशें म्हणून मागीर आमकां कळ्ळें की तेन्ना फेस्त आनी कितें तरी त्या भुरग्यांक उमनेव दिवपा आसले सो त्या दीस तेका लागून लोक पावले ना। सो आज खूब संख्येन लोक एकठांय जाले ते पळोवन आज बरें दिसलें आमकां। सी मेन जो इशू आमी कितले तेंप जालो झगडटा तो म्हणल्यार जे आमी कॅन्सलेशन मागलें पंचायतींतल्यान जे ग्रामसभा रिझोल्युशन आसलें तेजेर अजून एक्शन म्हणटा आमी कांय पळयलें ना की पंचायतींतल्यान ताका फुल कॅन्सलेशन आयलां ना त्यांनी कम्युनिकेट केलां। आतां लास्ट टायम आमगेली जे हें आसलेली ग्रामसभा ती हेजे वयल्यान लोकांनी ग्रामसभा वॉकआउट केल्लें। रिजन इज सिंपल की पंचायतीन जे रिझोल्युशन घेतलें लास्ट इयर तें अजून कम्युनिकेट केलें ना। दुसरें जे कुडचड्यार जी तेगेली सेम जेटी आसा ती गव्हर्मेंटान एन्क्रोच करून केली तेणी तेजेरय अजून कांय एक्शन जालें ना। सो दॅट मीन्स देर इज नो क्लॅरिटी फ्रॉम गव्हर्मेंट की हो तूं करपाक कितें सोदता। आमी रिझोल्युशन घेवपाचें फायट करपाचें आनी मागीर तुमी कांय एक्शन घेना म्हळ्यार ते सगळे फक्त पेपरार पडोवन उरपाचें आनी तुमी हांगा इल्लिगली बांदत रावतले।